आज पैंगीण मतदारसंघांतल्यान अजय उर्फ अजित लोलयेकर हाजो विजय जाल्लो आसा आनी तो सेलिब्रेट करपा खातीर आमी सगळे जाण मोठ्या संख्येन सगळे कार्यकर्ते हांगा उपस्थित आसा, स्वता कॅन्डिडेट आसा, तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष प्रभाकर आसा, पैंगीणचे डेप्युटी सरपंच अतुल भाऊ आसात, महेश भाऊ आसात, बाकी सगळे कार्यकर्ते म्हणजे आज सकाळ पासून जोशान सगळे म्हणजे विजय सेलिब्रेट करपा खातीर इतले मोठ्या संख्येन कार्यकर्ते सकाळ पासून आशिल्ले. थोडोसो उशीर जालो म्हणजे काणकोणचो रिजल्ट दिवपा खातीर आनी म्हाका दिसता ज्या तरेन विरोधकांनी म्हणजे अलायन्स करून म्हणजे काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आणि बाकीच्या अन्य सगळे एकठांय घेवन जे आसा न्ही की ताणें चंग बांदिलो सुरवाती पासूनच की आमच्या कॅन्डिडेटाक हरयतले किंवा आमी विजय जातलो अशा प्रकारे ताणें चंग बांदलो. पूण तो खोडून काडपा खातीर आमी सगळे कार्यकर्ते अजय भाऊ लोलयेकर आणि बाकी सगळे जे आमचे प्रमुख कार्यकर्ते आणि तांकां तोडीस तोड उत्तर दियत म्हणजे ह्या मतदारसंघाचो आमचो जो एकंदर जो विजय आसा तो कायमस्वरूपी दवरलो आसा. त्यामुळे हांव ह्या वेळाचेर सगळ्या कार्यकर्त्यांचे आमी आभार व्यक्त करतात. ह्या सगळ्या कामाक जे आसा आमकां प्रदेशाचे आमचे अध्यक्ष आसतलो, मुख्यमंत्री आसतलो, बाकी सगळ्यांनीच आमकां जे सहकार्य केलें आणि त्यामुळे तांचो आमी आभार आसा. आणि त्यामुळे आज खऱ्या अर्थान म्हणजे अजय बाबा एक खोतकरू आणि समाजसेवी वृत्तीचो असो म्हणजे आसा की तांची ह्या निवडणुकींतल्यान ह्या विजयातल्यान जे आसा म्हाका दिसता पूर्ण ह्या मतदारसंघाचे जे काही गरजवंत आसले बाकी सगळे तांचो स्वभावानुसार किंवा कार्यकर्त्याच्या बळाचेर जे आसा अशें आमी अखंडपणे काम करया की जेणे करून जे आसा न्ही की आमी ह्या अंत्योदय तत्वाचेर काम करपाचो आमचो जो भारतीय जनता पार्टीचो मनोदय आसा तो पूर्ण करपाचो आसा ते आमी अशेंच काम करीत रावया. आणि विरोधक आपले भाशेन ते करत रावले तांकां आमी तशें म्हणजे उत्तर दिनासतना आमी आमच्या कृतींतल्यान उत्तर दिल्लें आसा. आमचेर बऱ्याच लोकांनी म्हणजे ज्या तरेन जे व्हिडिओ काडले बाकी सगळे आमकां अपमानीत करपाचो प्रयत्न केलो बाकी ताका हांवें उत्तर दिवं ना की अजय बाबांनी उत्तर दिवं ना. ताका आमी खऱ्या अर्थान जे आसा न्ही की आमचो मतदारसंघाचो विजय म्हणजे आमचो रिजल्ट येवन जे आसा न्ही ते खऱ्या अर्थान उत्तर तांकां मेळिल्लें आसा की ताणें आपली बडबड जी आसा न्ही कायमस्वरूपी बंद करची आणि समाज सेवा करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक राजकारणाचो जो उपयोग जो आसा ताणेंय करचो, आमी जर करता तो ताणेंय करचो ही अपेक्षा हांव व्यक्त करतां.